G20 India प्रेसिडेन्सीत आरोग्य कार्यगटाची बसका गोंयांत सुरू. वैजकी पर्यटनाक भारतात येतात 14 लाख फॉरेन ट्युरिस्ट. भारत 10व्या नंबरार. वैजकी मळार G20 देशांचो सहयोग वाडोवपाचेर चर्चा. केंद्राच्या शिक्षणीक स्किमींनी गोंयच्यो इंग्लीश एडेड शाळा बसना. डबल ट्रॅकिंग आनी मायनॉरिटी मतांचेर शहाची आमदारां कडेन चर्चा. म्हादयचेर उतरना म्हूण काँग्रेस आप आक्रमक. बिहारचो राज्यपाल गोंयचो आदलो सभापती राजेंद्र आर्लेकाराच्या ताफ्यांतले फायर ब्रिगेडीचे गाडयेक अपघात. आर्लेकाराची गाडी सेफ, आर्लेकारूय सेफ. गाडयेंतले 4 किरकोळ जखमी. म्हापशें पुलिसांनी नेपाळीच्या खुनाच्या केशीत एकल्याक धरलो. अटक केला तो करण शिंदे. गिरीचो वाद जालो. सोऱ्याची बाटली तोपून नेपाळीचो खून, आरोपीची कबुली. 15 वॉर्डांच्या फोंडें पालिकेत उमेदवारांची गर्दी. बीजेपी काँग्रेसची पॅनलां तयार. अपक्षांचोय नेट. आमदार रवीचो नगराध्यक्ष पूत धरून दोगूय पूत उमेदवारी घालून वेंचणुकेचे रेसीत. सांखळे पालिका वेंचणुकेच्या 12 वॉर्डांक 23 अर्ज. वॉर्ड रिझर्व जाल्ल्यान नगराध्यक्ष वेंचणुकेत ना, मात पॅनलाक वावुरतलो. आदली नगराध्यक्ष वेरेकार 2 टर्माच्या ब्रेका उपरांत परत रिंगणात. लोकसभा वेंचणुकेचेर बहिश्कार घालपाची भाशा सारकी न्ही. मिशन गोवात बहिश्काराचेर 2 गट. बीजेपीवाले म्हणटात समाजाच्या चडशा जाणांक पार्टीचेर विस्वास. बीजेपीच इशू लायतली तडी. मांद्र्या टर्टल नेस्टिंग वाठारांत कन्सेंट टू ऑपरेट नासतना चलताली ती 32 शेका आस्थापना सील. प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचो कोर्टाक report. Mandrem Morjim 500 metre silence zone. Goa फॉरवर्डाचे शिष्टमंडळ शेकवाल्यांनी ॲक्टिव्हिस्टांक घेवन मेळ्ळे. एमपीएच्या अध्यक्ष एन विनोद कुमाराक एमपीएत कोळसो हाताळप बंद करून क्रूज पर्यटन सुरू करपाची मागणी. मिरामार दोनापावला रस्त्यार मोठो अपघात. स्कॉर्पिओ आनी स्कुलाच्या कदंबाचो अपघात. स्कॉर्पिओ कदंबाक मोखली. लायटीचे खांबे वडयले. गाडयेंतले 2 बसींतली भुरगीं जखमी. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 9,108, ॲक्टिव्ह केशी 60,313. गोंयांत नव्यो 48 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 608. पणजे फोंडेऱ्यांनी ट्रक आडकुपाचें सत्र चालूच. सांतिनेज इंगर्जी कडेन परत ट्रक लवणलो. रस्तो खचलो, टायर अडकलो. हेच सुवातेर हे आदीं आनीक एक टँकर लवणून अडकल्लो. हल्ल्याळ जोयडा मतदारसंघात बीजेपीचो उमेदवार सुनील हेगडे खातीर गोंयचो आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे प्रचाराक. विश्वजीत राणेची कन्नड भाशण व्हायरल. बथिंडा आर्मी मेसांतले फायरिंग केशीत लश्कर गार्डाक अटक. आपल्या 4 जवानांक मारले. लैंगीक छळ करताले म्हूण मारले. आरोपी मोहन देसायाचो आरोप. गँगस्टर अतीक आनी अशरफ अहमदाचो पोस्टमार्टम रिपोर्ट जाहीर. अतीकाक लागल्यो 9 गुळयो, अशरफाच्या बॉडीत मेळ्ळ्यो 5 गुळयो. महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार कार्यावळीक 11 जाणांक उष्माघात. 100 वयर लोक हॉस्पिटलांत शिफ्ट. महाराष्ट्राचो विरोधी पक्ष फुडारी अजित पवार मागता कार्यावळीची चवकशी. बीजेपी तिकेट न्हयकारल्या उपरांत आदलो कर्नाटक सीएम जगदीश शेट्टर काँग्रेसीत. बेंगळुरूत काँग्रेसीचो मुखेली मल्लिकार्जुन खरगे सिद्धांत दिलो येवकार. फाटले 6 टर्म शेट्टर आमदार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी यूपीचो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कर्नाटकाच्या प्रचाराक उडपी येवपाची शक्यता. 4 मायाक जावये बसका, 10 मायाक विधानसभा वेंचणूक. सुदानान चल्लेल्या RSY आनी लश्करा मदल्या झगड्यांत 180 जाण सोंपले. युएनाचो रिपोर्ट. शेगीत 3 दीस चल्ला युद्ध. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते, 121 पॉयंट वाडोवन सेन्सेक्स 60,032 उक्ते, निफ्टी 17,739.